नमस्कार, हांव शाबुनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंय राज्याच्या सरकारान आनी गोंय राज्याच्या एलिसावाच्या कमिशनान 3 दिसां मदें पंचायतीच्या एलिसावांची तारीख पोरगोट करची म्हूण मुंबयच्या उंचल्या कोर्टान आपणे केलोले म्हत्वाचे मनसुबेन सांगले। तशेंच 45 दिसां राज्याच्या सरकारान आनी गोंय राज्याच्या एलिसावाच्या कमिशनान एलिसावांची सगळी रितूय पूर्ण करूंक उंचल्या कोर्टांत हुकूम दिला। पंचायतीची एलिसावां वेळार जावंक नान ताका गोंय राज्याचे एलिसावांचे कमिशन जबाबदार आसा अशें सांगून गोंयच्या सरकारान एलिसावांच्या कमिशनाक गुन्यांवकार केलोले, पूण एलिसावां करूंक आपूण राजी आसले म्हूण एलिसावांच्या कमिशनान कोर्टाक सांगलोलें। एक सांग न्हू सर, पंचायतीचेर कितें केलें सर? कोर्टान सांगलां तेजेर एकूच सीएम एकूच सर कोर्टाचा निर्णय एकूच सर एक बाय गव्हर्मेंटान कोर्टान एफिडेवीट फायल केलें की आमी इलेक्शन सप्टेंबरान घेतलें म्हणून पावस कमी जाल्या उपरांत अशें एफिडेवीट फायल केल्लें। आतां कोर्टान डायरेक्शन दिलां की 45 डेजा भितर इलेक्शन घेवपाचें म्हणून 45 दिसां भितर। आतां 45 दीस जर आज जर आयच्यान जर कावंट केलें जाल्यार ऑलमोस्ट 15 ऑगस्ट मेरेन पावता हे दीस। तर सादारण 15 दीस पयलीं हें हायकोर्टान इलेक्शन घे म्हणून सांगलां आनी 3 दिसां भितर नोटिफिकेशन काड म्हणून सांगलां। तर आमचें म्हणणें अशें आशिल्लें की हायकोर्टा कडेन की पावसान हें इलेक्शन डिफिकल्ट आसा होल्ड करपाक, कित्याक फ्लड्स आसता, आमचे स्टाफ आसता ते पयसच्या गांवांनी वतात, मागीर पेपर्स घेवन वचपाचे आसता, हांगा बॅलेट पेपर्स आसता, EVM मशीन्स नासता आनी सगळो प्रॉब्लेम आसता म्हणून हें आमी पॉयंट हायकोर्टा कडेन मांडिल्ले, पण अजून ते ऑर्डर येवंक ना। ऑर्डरीची आमी वाट पळयता। ती ऑर्डर वाचल्या उपरांत कळटलें कितें म्हटलां हायकोर्टान त्या संबंदी। पण ह्यो प्रॅक्टिकल डिफिकल्टीज आसात। इलेक्शन जर घेवपाचें जालें समज जर सादारण 15 ऑगस्ट मेरेन, जाल्यार त्या टायमाचेर एक म्हणजे पावसाचे भार आसूं शकता पावसाचो, आनी सगळ्या स्टाफांक आनी सगळ्या लोकांक जे कोण वोट्स घालताले तांकां सुद्दां प्रॉब्लेम आसा। सो ताका लागून आमी अशें कोर्टा कडेन मांडिल्लें की तें इलेक्शन सप्टेंबर मेरेन घेता म्हणून। सरकाराची तयारी कशी जातली आतां फुडें? आतां सरकाराची तयारी म्हणजे कितें, कोर्टाचे डायरेक्शन्स आसा ते फॉलो करचे पडटा। समज जर पावसान समज जर कितें इलेक्शनाचे ज्या प्रोग्रामान समज जर इफेक्ट केलो समज जर ताजेरूय विचार करचो पडटलो आनी मागीर त्या प्रमाणे इलेक्शन कमिशनाक डिसिजन घेवचें पडटलें। पावस व्हडलो पडलो, पूर आयलो आनी कितें प्रॉब्लेम जालें आनी इट वील बी डिफिकल्ट एक्चुअली पावसान इलेक्शन घेवपाक। This is quite encouraging and welcoming order of Honorable High Court of Panjim Bench directing the government to decide about the panchayat election in coming 3 days. In fact, this is the constitutional duties of the state government to, and especially of election commission, to hold the election of village panchayats at every 5 years. And therefore, any delay or any kind of negligence in holding the election on time within 5 years, at the interval of 5 years, is the violation of 73rd constitutional amendment, which ensure holding of election at every 5 years. Second thing, the village panchayat is the only system for the masses in the village area where they can exercise their collectivity for their betterment. And therefore, the absence of panchayat is the absence of democratic system for the people residing in the villages. So today we welcome the decision of the Honorable High Court to tell the government to immediately announce the date of the elections within 3 days and have the elections within the next 45 days to complete the whole process. Today we did not know what is in the mind of the government. आमकां खबर आसा की the elections are to be held as per the directives of some court order which was issued earlier by taking into consideration the reservations for our OBC community.
हांव कितें म्हणटा, रिजर्वेशन तुमी कराच. OBC कम्युनिटीचे डेटा is available with the OBC Commission. They can put in place that data immediately, and the reservations can happen by taking all the requirements and all the mandate of the court order that is been issued earlier. Bureau Report, Herald TV. 1963 ते 2000 वर्साची पर्यान आदिलशाह पॉलाशींतली गोंयचे विधानसभेचे मोलादीक रिकॉर्ड भायर उडयले ते विशीं लोकांक धक्को आनी भिरांत उक्तायली. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान कितें सांगलां तें खरें जाल्यार FIR घालून चवकशी करची अशें थोड्यांनी मत उक्तायलें. थोड्यांनी हें अशें मुद्दम केलां जायत अशें सांगलें. ते विशीं लोकांचें सांगणें आयकात. Response is one of horror, right? Because as everyone has acknowledged already, that these are really important records, critical to writing the history of the state. I myself, as you know, have written a history of Goa, a contemporary history of Goa, looking at the language issue. And these kinds of records are critical to helping us reevaluate what happened, to understand what happened. So if the reports are true, then what has happened is horrific. It's unimaginable. I know a number of people have responded in this way, suggesting that these records were deliberately destroyed. But this is not my this would not be my understanding. I think there is a general lack of an archival culture in India in general and in Goa in particular, where people don't understand the value of records, of archives. Oh, if they have done it on purpose, they might have, we do not know. But what is the main problem is the negligence, and that the staff have no sensibility towards their work, how to work with the documents. And documents are not to be destroyed. They should have taken care to continue to take the documents. The officer in charge is also responsible, because should have got his staff to take care of the documents. So you cannot say that it's only those who are the Dillingham. The Dillingham may be a peon, so he may not know what's the value of it. So the officer in charge should have told how to carry the documents. You don't carry 17th century, 16th century books in a bazaar bag. You've got to put them in a box. So the same thing they should have done here for the documents. You put in a box, label the box, and you take the box. Now the proceedings used to be earlier printed. Why they stopped doing that? We don't know. So it may be that, as I said, negligence, ignorance, and one thing is one word that I use very often, sensibility. There's no sensibility towards the work that the staff is doing. The citizen of this Goa. So criminal kide interior affairs. Of course, I feel that he should go to not only the assembly and all other records that have been destroyed, including the land records that is being done. It is not a thing that happening yesterday and 1 year back. This is happening for many years. I have also seen modus operandi here in this office. Okay. How people work. I will write about it. I'm feeling like writing about it. Okay. There is a big mafia. Don't blame one Shetty or somebody, It is not something that is done by one and two individuals. गोंयांत कोळसो नाका जोम्यान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक शिटकावणी दिवन 48 वरां मदें रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचें काम बंद करूंक सांगलां आनी करिना जाल्यार तो प्रोजेक्ट बंद करूंक लोक खंयच्याय पावंड्यार देवंक शकता म्हूण सांगलां. तशें आमी 36 MLAs इन्क्लुडींग चीफ मिनिस्टरा मेळ्ळे, गव्हर्नराकय मेळ्ळे. तांचे बरोबर आमचे इंटरॅक्शनांत आमी तांचे मुखार एक सिंपल प्रश्न दवरला. जेन्ना वेस्टर्न घाटांत 5 ते 10 वर्सां मिनिमम लागतलीं काम करपाक, जाल्यार आमचे गांवांनी कासावले, आरोसी, हे सगळे वेलसांव, काले, मुखार ह्या सगळे गांवांनी तुमी आतां काम करपाक कित्याक येतात? तें काम 6 म्हयन्यांत सुद्दां करूंक जाता. सो ते 5-10 वर्सां लागतलीं जाल्यार पयलीं ताजें परमिशन जरी घेयात, तें काम चालू करात, थोडे टनल्स बांदात, पळयात दुधसागराचेर कितें इम्पॅक्ट जाता. हें काम तुमच्यांनी लास्टाक करूंक जाता. हाचें कोणाच्यांनी उत्तर दिवंक जावंक ना.
जे आमी सगळे सुप्रीम कोर्टाचे इश्यूज सांगले कोल कृष्णापटणमच्यान हाडूंक जाता हाजोय जबाब कोणेय दिवंक ना CM आसूं नाल्यार सगळे 36 MLA जांकां आमी मेळ्ळ्यात आमचे लॉंग इंटरॅक्शन जाल्यात आनी लास्टाक सगळे एग्री जातात की डबल ट्रॅकिंगाचें काम बंद करूंक जाय. जेन्ना आमी CMाक मेळ्ळे आमी ताका सांगलें की तुमी 40 MLA साऊथ वेस्टर्न रेल्वेन आनी आमकां GKNाक घेयात आनी आमी बसून डिस्कस करुया डबल ट्रॅकिंगा काम कित्याक जावपा जाय. जेन्ना आमी हे CMाक सांगलें CM म्हणटा आपल्या कोणाक मेळपाची गरज ना आपूण तुमचे जे रिक्वेस्ट आसा फुलफील करता आनी काम बंद करता. हे फाटले आयतारा 10 दीस फाटीं ताणें आमकां प्रॉमीस केला CMान. ताजे उपरांत आतां श्रीपाद नायक परत येवन सांगता की लोकांनी डबल ट्रॅकिंग सपोर्ट करचे आनी ताजे कडेन जबाब ना. प्रेसान ताका विचारलें की तुमी हे 2 कोल कॉर्पोरेटा लागून करता ताचे कडेन आन्सर ना. सो इट बिकम्स व्हेरी क्लियर की सरकार खंयचे तरी प्रेशराचेर प्रॉबेबली हे जे 2 कॉर्पोरेट्स आसा तांचे अंडर बांदून आसा एंड वीच इज द बिगेस्ट थ्रेट टू गोवा. कित्याक 137 मिलियन टन्स म्हळ्यार आमची सगळी न्हंयो आमची खाजनां आमचे बिचीस आमचे सगळे काबार जातले. एक कोळशाचो एक काळो केंद्र गोंय जातलो. हे करपा लागून हो सगळो हो डबल ट्रॅकिंग ताजोच एक भाग आसा. टायम फ्रेम see we have to the problem will come when they come to the villages. आता पयर कासावले वेलसांव आयले लोकांनी तांकां धांवडायले हे आतां जायत रावतले. सो वॉट इज द पर्पज बिहायंड इट आमकां समजना. आमी CMाक आमी मेळपा परत सोदतले आमी ताका कॉन्टॅक्ट करपा सोदतले. वी वील डू एवरीथींग पॉसिबल टू गेट द CM टू डू हिज जॉब. पूण आमकां CM आयकना जाल्यार सुद्दां आमकां खात्री आसा की लोकांक समजला हो सगळो षडयंत्र सागरमाला म्हळ्यार कितें आनी हे थोडे 2-3 कोल कॉर्पोरेट्स आसात जिंदाल अडानी वेदांता हांचे प्लॅन्स कितें लोकांक सगळे क्लियर आसात. लोक हे प्रोजेक्ट आडावपाक जें कितें करपा आसा तें करतले. कोर्टार जमनीन आमचे कडेन हे डेमोक्रेसींत लोक सर्वश्रेष्ठ पीपल आर सुप्रीम. सगळें कावर केलां. सो हे आमी मुखार सरले 2016 सावन आमी झगडटालीं ते आयज पासून आमकां CM सांगता कोळशा लागून नो म्हूण डबल ट्रॅकिंग. पूण सुप्रीम कोर्ट क्लियरली स्टेट्स दॅट इट इज फॉर कोल आनी सुप्रीम कोर्टाचें तुमी आयकनाय लोकांचें तुमी आयकनाय लोक रस्त्यार झगडटाय तरी आयकनाय तुमी. डबल ट्रॅकिंग CM निलेश काब्राल श्रीपाद नायक पासून तुमी हे सगळें आमकां सांगताय की अपील कोत्ताय डबल ट्रॅकिंगा सपोर्ट कराय म्हणून. लोकां गोंयची लोकां अपील कोत्ताय तुमी डबल ट्रॅकिंगा सपोर्ट कराय म्हणून कित्याक लागून सगळे सांगता आख्खो गोंयचो लोक सांगता की डबल ट्रॅकिंग नाका हे कोळसो आमच्या गोंयांतल्यान नाका जाल्यार तुमी हे कोणाक लागून आमकां अपील कोत्ताय की डबल ट्रॅकिंग. सो तुमी हे गोल घालून हे भाशेन आमकां हे मारपाचें आहा. हे उदकूय तुमी पियाय हे जेवणूय पियाय आनी हे दूध पियाय हे सगळें जेवण पियाय आनी तुमी कोळसो खायाय आनी हे तेंचें डेव्हलपमेंट हे आमकां लागून ते करूं सोदताय. म्हणटकूच हेंचो प्लॅन कितें आहा मुखायलो की आमकां मारून तेमचो 3 कॉर्पोरेटांक आनी तेंचे बँक बॅलन्स करपा लागून हे आमकां सांगताय तेमी आमकां सपोर्ट कराय वयल्यान आनी हाका लागून आमी सांगताय पोल्युशन कंट्रोल करतले म्हण सांगताय ते. हे पोल्युशन कंट्रोल करूं जाता हेचेर. आदित्य बिद्रे फॉर हेरल्ड TV. आर्कायव्स अँड आर्किओलॉजी मंत्री सुभाष फळदेसायान जमनी विशीं म्हायती आसलेली 6 कोटी पानां डिजिटलायज करपाची येवजण उक्तायली. हांवें आमदार वो मंत्री नासलो तेन्ना ही सुचोवणी आपणे सरकाराक 1992 वर्सा केलेली अशें ताणें सांगलें. जमनीची म्हायती आसलेल्या पानांचेर कसलोय बदल केला व ती पानां इबाडून उडयल्यात जाल्यार तांची म्हायती सॉफ्ट कॉपीचेर तपासूंक जाता अशें ताणें म्हणलें. फुडें आयकात. हे जे डॉक्युमेंट्स आसा ते डिजिटायज करपाचें हांवें एक प्रपोजल दिल्लें. फॉर लास्ट 30 years, आफ्टर 30 years I have become a minister of the same department. आणि हे जर प्रोटेक्ट करतलो जर जाय तर ऑल दोज डॉक्युमेंट्स वीच आर एक्झिस्टिंग अबाउट 6 crores पेजीस आसात त्यो सगळ्यो आमच्यो ओल्ड आर्कायवल डॉक्युमेंट्स आसात ते पयले म्हणल्यार डिजिटायज करपाक जाय आनी ते डिजिटायज केले नंतर वी वील हॅव अ कॉपी एक सॉफ्ट कॉपी आमचे कडेन आसतली
हार्ड कॉपी कितें बदल जाले जर जाय वी कॅन ऑलवेज कंपेर द एक्झिस्टिंग डॉक्युमेंट वीच इज देर इन द फायल or which is in possession with anybody who are in the land grabbing cases. जाल्यार आमकां ते कंपेर करपाक मेळटा. टुडे वी डू नॉट हॅव द डिजिटायज कॉपी ऑफ दॅट. आतां प्रेझेंट मोडस ऑपरेंडी कितें आसा ते जे पेपर्स आसात ते काडले, तातूंत भितर कसलेच पेपर केले, परत एक फावटी ते फायलीन आयले. These documents which are existing needs to be protected and protected in a sense ताका जे कोणी ते मागपा येतात ओल्ड आर्कायवल डॉक्युमेंट्स मागपा येतात तेन्ना एक प्रॉपर लॉग आसपाक जाय, कोणी मागले, कित्याक मागले, केन्ना फायल काडली आनी रिस्पॉन्सिबल. हांव आयज एक सोल्युशन आसा तें कितें म्हणजे आतां लेट जाल्लोच आसा. ऑल दीज डॉक्युमेंट्स कितके फास्ट जाता तितके डिजिटायज करून दवरचे, हाचे फुडले अशी फॉर्जरी जावचे ना. आनी हे डिजिटायज केल्ले डॉक्युमेंट प्रॉपर इंडेक्सींग करपाक जाय. आमचे कडेन एक सॉफ्ट कॉपी आसतली, हांगा एखादे फाल्यां कितेंय उदकाक लागून उज्याक लागून कितेंय जर डिस्ट्रॉय जालें जाल्यार स्टील वी वील हॅव अ सॉफ्ट कॉपी विथ अस. एक हार्ड कॉपी, दोज आर टू बी मेंटेन प्रॉपरली द वे इन द कंडिशन वीच आर लाईंग इन दीस प्रेझेंट डिपार्टमेंट. गेले ते 2 वर्सां पयलीं की फ्लड आयलो, ते डॉक्युमेंट बुडले, अशा परिस्थिती भितर आसपाक जायना. those hard copies are to be protected. आणि जेन्ना आमी डील करतात, कोणी पळोवपाक येता तेन्ना तांकां सॉफ्ट कॉपी कॉम्प्युटराचेरच दिवपाची, पेजीस काडून दिवपाक जाय जाल्यार दिवपाक जाता. जेन्ना एक ट्रू कॉपी ओरिजिनल पळोवपाक जाय तेन्ना तो ऑफिसर येतलो, ही वील रिस्टोर रिट्रीव इट, ही वील सी दी ओरिजिनल कॉपी, ही वील गिव दी कॉपी ऑफ दॅट ड्रॉन फ्रॉम दी कॉम्प्युटर. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV. टॅक्सी मिटर बसोवंक जाय जाल्यार टॅक्सी खातीर आसलेले प्रीपेड कावंटर आसात ते बंद करचे म्हूण सांगून ऑल गोवा प्रायवेट बस ओनर्स असोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटर सुदीप तनमनकरान येरादारी डायरेक्टरांत आपणाच्योय मागण्यो दिल्यात. हे शिवाय ताणें आनीकूय मागण्यो केल्यात. येरादारीचो मंत्री मोविन गुडिनोन कांयच करिना आनी तो कितेंच करूंक शकना म्हूण ताणें सांगलें. आता मोनोपोली चल्ल्या हेचेर हांव सांगपाक सोदतां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी ह्या सरकाराक, आमची जर आमी 11,000 किंवा 12,000 जर टॅक्सी गोंयांत आसल्यो जाल्यार त्यो एकट्याच्योच ना मोनोपोली करपाक. तेंचे वेगवेगळे सगळे पात्रांवा आनी अनएम्प्लॉयड पळय जे यूथ आहा चड करून तेंच्यांनी आपल्या पोटाचे वेवसाय करपाक ह्यो टॅक्सी घेतल्या. तेन्ना मोनोपोलीचो हांगा प्रश्नच येना. मोनोपोली जर कोण करता जाल्यार हांव स्पश्ट शब्दान सांगता की भारतीय जनता पार्टीचे पळय जे सरकार आहा केंद्रांत, त्या केंद्राच्या सपोर्टाचेर, केंद्र सरकाराच्या सपोर्टाचेर भारतीय जनता पार्टीचे जे पळय लोक आहा पळय हे मोनोपोली आयज देशान करपाक लागलेले आहा. आतां आमी रिसेंटली महाराष्ट्रान पळयता क्रायसीस कितें जालें. म्हणजे लोकशायेन जी दुसऱ्या पार्टीची पळय सरकारां पळय निवडून येता ते सरकारात टिकपाक दिवप ना, हो हेंचो अजेंडा. आनी पूर्ण देशाचेर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सगळ्या राज्यांनी हाडप आनी थंय मोनोपोली करप हो एक अजेंडा हेंचो खंय तरी आयज दिसून येता हांगासर. मागीर ज्यो चीप टॅक्सी म्हणटा ती सर्वीस दिता किंवा आतां गोवा मायल्स म्हणटा त्या संदर्भात आतां हांव त्या डिपार्टमेंटा कडेन उलयतालो की चीप टॅक्सी दिवपाक आनी आमी पयशे चार्ज करपाक प्रश्नच येना, स्वताचे पयशे सांगपाक. नोटिफिकेशनां पळय ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट काडटा, फेर पळय जे हे STA डिसायड करता आनी फेर जे पळय आसा ते फायनल जाल्या उपरांत तेजें नोटिफिकेशन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट पब्लीश करता. आतां मोविनाक जर दिसता कितें तरी हेचेर तेजे कडेन बरें सोल्युशन आहा जाल्यार तेणें आमकां सांगचें, मिटींग घेवचें आमच्या वांगडा, आमकां सांगचें. मिडियांच्यान ओला हाडटा, उबेर हाडटा म्हणून सांगपाची गरज ना. हांव तर ताका सजेशन दिता ओला आनी उबेर गोंयांत चलोवपाक म्हाका दिसता जागो धाडचो ना. तुमी पळयताय आतां पोरवरच्यान हांगा येवपाक तेच सांगताले म्हाका 1 वर लागलें म्हणून. पण त्या आनी ते ओला आनी उबेर हाडीत न्हू जाल्यार कितें जातलें हांव नकळो. पण मोविनान डायरेक्ट ओला आनी उबेर चंद्रार वचपाक चालू करपाक समजो स्टार्ट करचें हांव मागणी करता. कित्याक ह्या सरकारा कडेन कितेंय जावपाक शकता. जो पर्यंत मोदी आहा सेंट्रलाक मोदी आहे तो कुछ बी मुमकीन आहे. कळ्ळें न्हू, कितेंय जावपाक शकता. तुमकां कितें विचारपाचें डिमांड कितें जाल्यार मिटर लायना जाल्यार तुमी वेलकम करता उबर आनी ओलाक पळय मिटर लावपाक आनी तेच सांगलें न्हू. आतां रिप्रेझेंटेशन हांवें दिलां. तुमी लायना म्हणटा ते जाल्यार तुमी वेलकम करता खंय. अरे मिटर लाय म्हटल्यार लायतले न्हू, मिटर लाय म्हटल्यार लायतले न्हू. आतां तुका तेच सांगलें न्हू गव्हर्मेंट ऑफिसांनी पळय टॅक्सी त्यो पळय पार्क केल्ल्या ह्यो गव्हर्मेंट ऑफिसांनी घेतल्या, लमसम रेटीचेर घेतल्या. मागीर तो तेचे ऑफिसर ते टॅक्सीन भरल्या उपरांत मिटर चालू करूंक लाय मरे. तो कित्याक चालू करूंक लायना.
कायदो कोण तोडटा पयलीं सरकार तोडटा लॉमसम पयशाचे तुमी टॅक्सी घेतल्या त्यो मिटराचेर चालू करा न्हू आतां ते दिसा जेन्ना पळय इलेक्शन कमिशना पळय भायल्यो टॅक्सी हाडल्यो पळय तांकां मिटर हाडले गोंयांत एके गाडयेक मिटर हाडलो मिटर ना म्हणून आमी कित्याक चालू करपाचें एअरपोर्टा वरसून सांगलें न्हू तुमकां एअरपोर्टा वरसून पळय जे अरायवल जाता थंयच्यान पळय जे ट्युरिस्टांक घेवन पळय येता थंयच्यान मिटर चालू जावपाक जाय. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. सादा वाठारांत दोग जाण उश्ट्या उदकाच्यो बोंड खोळ्यो नितळ करूंक गेलोले कडेन भितर फुगार जाले. वास्कोचे फायर ब्रिगेडीन येवन तांकां वाटायले. वास्कोचे फायर ब्रिगेडीच्या अधिकाऱ्यांचे सांगणे प्रमाणे दोगूय मनशाक वाटायले आनी उपरांत तांचो वैजकी इलाज करूंक तांकां चिकालीच्या कॉटेज हॉस्पिटलांत व्हेले. Vasco Fire Brigade officer Francisco Mendes said, "We received a call that one laborer entered the tank and felt suffocated and became unconscious after he inhaled poisonous gases. The second laborer also entered the tank to rescue him and fainted. The two laborers were administered first aid and shifted to Sub-District Hospital Chikali." हांवें आयकलां थ्रू PWD की तेंचे सिवरेज मेंटेनन्साचें काम चालू आसा लायन नेली फॉर 3 days आनी काल आसलो तेंचो तिसरो काय चवथो दीस. सो मेंटेनन्साक लागून ऑलरेडी तेंचे क्लिनींग जाल्लें आसा मेंटेनन्स जाल्लें आसा. तो मनीस एकटो भितर देंवलो फॉर दॅट पर्पज ओनली. सो जेन्ना भितर गेल्लो ताका कितें पॉयजनस हार्मफूल गॅसीस येवन तो बिहोश जालो अनकॉन्शियस जालो आनी तेजे कडेन ताका कळ्ळें तें पूण ही कूड नॉट कम आउट ताका भायर येवपाक जायना जालें. तो थंयच तो अनकॉन्शियस जावन भितर टँक बसलो भितर चेंबरान सिवरेज चेंबरान. ताका काडपाक दुसरो आनीक मनीस गेलो तेंचोच कलीग. सो ताकाय बी सेम प्रॉब्लम जालें गॅस पॉयजनस गॅसाची हें जालें आनी तोय बी अनकॉन्शियस जावन पडलो. इमिजिएटली आमकां तेंच्यांनी फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो. दीस इज अरावंड आफ्टरनून 3:45. इमिजिएटली आमकां कॉल केला आनी PWDन ते कॉन्ट्रॅक्टर आसलेले तेंच्यांनी एक काम कितें बरें केलें की तेंच्यांनी उदक घालीत रावलें तेंचेर ताका कॉन्शियस दवरपाक मातशें उदक मारीत रावलें. आमी जेन्ना इमिजिएटली आमी वयचे पयलीं तेंच्यांनी कलीग एकलो मातसो कॉन्शियन्सान येवन ताका भायर काडलो. दुसऱ्याक जायना जालें फायर ब्रिगेड गेली. आमी ते मागीर रूफ यूज करून दुसऱ्याक भायर काडलो. इमिजिएटली एम्बुलन्स बी ऑन द स्पॉट आसलेले मेडिकलान ताका ऑन द स्पॉट 508 आसलेलो ऑन द स्पॉट ताका ट्रिटमेंट दिलें. ताका सलायन बा लायलो ताणें. प्रेशर मातसो ड्रॉप जाल्लो ताजो बट बोथ वर कॉन्शियस एट द टायम ऑफ गोईंग टू द हॉस्पिटल. एकटो ताका मातशें प्रेशराचे प्रॉब्लम आसा म्हणून GMCन ट्रान्सफर केला बट बोथ वर सेफ आउट ऑफ डेंजर. एडवायस एक्चुअली आय एम नॉट इन अ पोजिशन टू गिव देम एडवायस बिकॉज दे आर प्रोफेशनल. जेन्ना सिवरेज लायन करता तेंचे SOPs आसतले स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर. इवन देम आय टोल्ड देम फ्रॉम माय सायड कितें करपाक जाय बट आय थिंक दे फॉलोड वॉट एवर द प्रोसिजर लायक ओपनिंग द अदर मॅन्युअल्स वेन यू एंटर इनसायड. एक फावट मॅन्युअल ओपन केल्ले उपरांत मातशें रावपाक जाय इमिजिएटली भितर सरप आसना. थँक्यू सर. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. गोंयचे मुखेल शार आसलेले पणजे ट्युरिझमाच्या नांवान खुबसो लोक येता. त्या भायर ह्या शारांत गोंयच्या साबार भागांतलो लोक सदांकाळ सरकारी ऑफिसांनी कामाक आनी दुकानी बाजारांनी आपणाच्यो गरजेच्यो वस्तू हाडूंक भोंवतना दिसतात. फाटलीं कांयच वर्सां जालीं पणजे शारांत गाडयांचो आंकडो चड वाडला. अशे परिस्थितींत पणजेचो पार्किंगाचो प्रश्न कसो सुटावो करपाचो. गाडयो पार्किंग करूंक तांच्या खातीर दुडू फारीक करूंक लेगीत हो प्रश्न सुटावो जावंक ना. शारांत येरादारीची शिस्त सांबाळूंक आमकां अदीक येरादारीच्या पुलिसांची गरज आसा. हे पावटीचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींत लोक कितें सांगतात ते आयकात. With some ideas like that, but I think we can go vertical and have levels and have cars parked there, and inside the district where all the shop owners have their cars, they should park their cars, open up their shops and leave theirs. But tourist vehicles etc., they should have some parking outside the area. People should understand they can walk a little bit and go to their respective places. And yes, a lot of policing is needed. Panjim being the capital city of our state, I feel that if we set up small scale parking centers or parking areas throughout the city, it will be highly beneficial for the tourists as well as the office goers and
people who visit the city for office related work. I feel there is no requirement as of such for more traffic police for the traffic discipline, but installing signals at place to place at short intervals of time will help to discipline the traffic and move this traffic in a smooth way in the city. I don't think that we need traffic police to maintain the discipline. Basically, as per my experience, whenever I travel to Panjim, and if there is a traffic police, there's usually more traffic. So, as per my opinion, there shouldn't be a traffic police to maintain the discipline in traffic. Bureau Report, Herald TV. सांजावचे फेस्त आनी समारंभ जोरूय शुक्रारा दीस सोंपलो तरी आसतना फेस्ताची उमेद आयतारा मेरेन चालू आसली. परंपरीक रितीन कपेलां घालून आनी बांयत उडयो मारून तशेंच फळां आनी गोड खाणां वांटून आनी शेवटी जेवण करून लोटलेच्या लोकांक सांजावची परब मनयली. Inacio Norona for Herald TV. फर्स्ट आर लेडी ऑफ फातिमा स्पोर्ट्स क्लब वेटरन्स कप 2022 खेळाच्या टाय ब्रेकरांत बेनावली वेटरन्स पंगडान नावेली वेटरन्सा आड 4-3 गोलांनी जैत सोडून आपणाचो जागो क्वॉर्टर फायनलीन सुगूर केला. हो खेळ बायदां चिंचणीच्या आर लेडी ऑफ फातिमा स्पोर्ट्स क्लबान चिंचोणे आर लेडी ऑफ होप चर्च मैदानार घडोवन हाडलो. Inacio Norona for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.